Mugacciano, ame somia mukara sao, somia mukara ame rau lavasta, ame amche kali zgeuna ilao. Tias somia ke argan deuno, toro vel kursungo ame tache mukara sao. Tora, e povitra gadi tase sangata kursungo am kasa mi aiti karia. Somia jizu. तुझे दैविक दर्शन घेऊन को हरी हरिनी लोक आयलो हरी एकलो दादोशी जाऊन पाटी गेलो थोडे भलायकी जोडून गेले थोडे मोगाचो अनुभव जोडून पाटी गेले थोडे जिवीत बदलून पाटी गेले आम्ही तुझे सरशी आयल्या तुझी दैविक काकुळतो आणि दैविक मजत आम्ही सोदून आयल्या तुझ्या पवित्र काळजाक मान करूंक आणि तुझे तावन ससाई सोदूंक आम्ही आयल्या तुझे काळीज तुझ्या अपरिमित मोगाचो संकेत तुझ्या काळज तावन वाळचो जरी मोगाच्यो मनशाच्या मोगान भरल्यो तुझे काळीज मनशाच्या मोगान भरून लासतले म्हजे काळीज तुझ्या मोगान भरून दे आणि लासून दे आमेन ओय मोगाचनो सगळे संसार असो सोडवून दार जेजू मोगासो भांडार आमचे मदे आसा ताका आम्ही मान करया ताका आम्ही वंदन करया आमकास ताका समर्पण गव्या गीत ए देवा बापा तू सर्गींच्या आणि आमकास समर्पण करन ताका नमस्कार करया ताका वंदन करया ताका आराधन करया देवा बापा तू सर्गींचा सर पडून तुका
जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पिता येशु ख्रिस्ता तू स्वर्गीचा वचनो आमकां जाय आसची बसका वा दिंबेर आमी पडया. जे कोणाक बसूंक जाय ताणें बसचें आनी थोडो वेळ सोम्या संगी मोगान आनी भक्तीपणान करसूंक आमी तयार जावचे. मोगचनो दोळे आमचे वेदीचेर आसच्या सोम्याचेर कसोव्या. हांव आनी सोमी म्हजो सोमी म्हणले चिंतप आमचे जावं दे. बगले नासले कितें चिंतात कितें चिंतीत म्हळ्यार चिंताप आमकां नाका. फकत सोम्याचेर आमी केंद्रीकृत जावया आनी ताचे लागीं उलोवंक आमी आयती जावया. मुगळा सोम्या ह्या मद्यान सकाळा वेळार हांव तुजे मुखार बसला. म्हज्या जिविताचो अनुभव घेवन म्हजे कश्ट घेवन म्हजे नश्ट घेवन म्हजे समस्या घेवन सबार वेळ टिवीन म्हज्या सदांच्या चटवटिकेच्या रटवळ्यांत करशिल्लो सोम्या. हांव शॉपिंगाक गेलो वा हॉटलांनी गेलो संभ्रमाक वचून जेवणा खाणा गीता पदां नास केलो तरी म्हज्या जिवाक समाधान आनी भरपूर मोग लाभोंक ना सोम्या. हांव तुजेर विश्वास दवरन हांगासर तुजे मुखार आसा सोम्या. तुजे सांगी रावसो एक दीस हजारो हेर दिसा प्रास व्हरतो ही उतरां हांव सत्मानता सोम्या. त्या देखून हांव तुजे मुखार आसा सोम्या. म्हजी सगळी रटवळ सोडून हांव तुजे मुखार आसा सोम्या. ही म्हजी जिविताची थोडी मिनुटां तुजे सांगी करसूंक हांगा आसा सोम्या. खंडीत जावन हांव पात येता ही थोडी मिनुटां जिविताचे हेर सबार मिनुटां प्रास व्हरती आनी जिविताची हर मिनुटां करसूंक म्हाका कृपेन भरतात म्हळें सोम्या. तूं जावन आसा सत वाट आनी जिवीत. तुंसू म्हजो जीव आनी जिवीत. तुजे थंय मात्र म्हजो आत्मो विशेव घेता. तुवेंस आपोवणे दिवन म्हणलाय कश्ट तेलेनो वजन ओवयतलेनो म्हजे सरशीन येया. हांव तुमकां विशेव दिता. त्या देखून तुजे लागीं हांव आयला. वय मोगाळ सोम्या तुजे मुखार हांव आसा. वय मगाचनो आमचो सोमी आमचे जिवीत पळयले आमचे कश्ट पळयलो आमचे बेजाराय पळयलो तो आमकां ताचे सरशी आपयता.
तो आमकां समाधान दिवंक आशेता, तो आमकां तश्या मोगान आरोन दवरूंक आपयता, तो आमकां तश्या मोगाचो अनुभव दिवंक आशेता. तर त्या सुम्याचे आपोवणे आमी बघया आणि गव्या गीत जेसू आपयता. जेजू आमकां आपयता, आमच्या पिडे शिडे वेळारी तो आमकां आपयता. कोणी तो जावन दी तो ताका भलायकी दिता. कश्टांत संपडतना, नश्टांत अडचतना निराश नाका म्हणे तो म्हणटा आनी तो आमकां धैरान भरता. तर आमच्या जिणेची थोडी गणिता ताका सांगून परत नवी सुरवात आमी करया. मोगाळ सोम्या, सकाळी हांव शांत जावन उठलो वा उठली, तुझ्या कुर्सासो गुर्त काढलो आनी म्हज्या सदांचे काम हांवें प्रारंभ केलें. थोड्या वेळांनी हांवें मागणें करूंक कुशी व्हेली. मागणें सुरू केलें
पूण संपूर्ण मनान करूंक हांव सुकोन पडलो वा सुकोन पडले. उपरांत घरच्यांक नुस्तो तयार करूंक फुडें गेलो वा फुडें गेली. सकटांक नुस्तो जाल्या उपरांत कोणेंय एक बरें उतर सांगलें ना, बेजार जालें. थोडीं समाज जेवी नासतना कांय नासतना गेलीं, असमाधान भगलें. पूण सोम्या त्या समाधाना मदें हांवें तांचें बरेंपण आशिल्लें. उपरांत सोम्या हांवें म्हजो नुस्तो केलो. एक बरें उतर सांगोंकय म्हाका जालें ना. एक प्रशंसाचें उतर सांगोंकय म्हाका जालें ना. भुरग्यां लागीं मागण्यान दीस प्रारंभ कर म्हणोंकय म्हज्यान जालें ना. सोम्या म्हाका बक्षी. सोम्या ह्या वक्ता हांव तुका म्हजें जिवीत म्हजे बेजाराय सांगूंक हांगासर आसा. सोम्या म्हाकाय तुज्या मोगाचो अणभोग दी. सोम्या म्हज्या पयल्या तावन हांवें मोग आशिल्लो म्हाका संपूर्ण रितीन मेळोंक ना. पेल्याक हांवें मोग केलो, पेल्याचो मोग करन तांकां जाय तशें हांवें सरलो वा हांव सरली. पूण कितेंच बरेंपण म्हाका लाभलें ना. सोम्या हे सगळें तुका हांव समर्पिता. म्हजे कुटांब हांव तुका समर्पिता. म्हजो मोग तुका समर्पिता. म्हजे काळीज हांव तुका समर्पिता. म्हजे कश्टांची घडयो हांव तुका समर्पिता. म्हजे सांगता राव सोम्या. तुवें सबारांक सबारांचो तुवें मोग केलोय, सबारांक तुवें तुकास दिलें. पूण तुका मेळ्ळें इनकार. तुका कोणेंय भरपूर रितीन मोग पाटी दिलो ना. पूण तुवें तें खंयचें येयलें की नासतना आखेर म्हणसर तुजो मोग तूं तितेंच रावलोय. सोम्या म्हाकाय शिकय. सोम्या आखेर म्हणसर मोग करूंक म्हाकाय शिकय. सोम्या म्हज्या पेल्याक बक्षूंक म्हाकाय शिकय. सोम्या बरें जिवीत आत्मीकपणान जियोंक. आमच्या जिवीताच्या हर एका घडया वेळार जेजू आमच्या सांगता चलता. जेजूक आमी जाय. हर एका घडितांनी तो विविध मनशां मुखांतर आमकां नवेपण दिवंक आमी लिसांव शिकोंक तो आमकां आदार दिता. तर त्या सोम्यान आमच्या जिवितांत सबार बरेंपण केला आनी ताका उपकार भोंवडूंक आमी फावो. आमी खंयचेय वस्तीन ताका उपकार भोंवडूंक फुडें गेल्यार तें उणेंच. पूण सांजू हांवच्यो आद्याय 4:20-3 म्हणटा, पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. तो येवन जाला म्हळ्यार समा. असले आराधक बापाक जाय. हेब्रेव घराचें पत्र म्हणटा, जेजू मारिफात देवाक हरगा होगलापाचें बलिदान आमी सदांच भेटोव्या. हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांची वोंटाची उपकार स्तुती. तर मोगाच्या न आमच्या सोम्याक आमी उपकार भावडया. तुमची जबाब जावन दी. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. बरे कुटांब म्हाका फावो केल्याक. सर्व विश्व म्हाका फावो केल्याक. मनीस जावन जिवनचे भाग फावो केल्याक. मोगाळ आवय बापय फावो केल्याक. आवय बापय सांगता कुटुंबांत जिवनचे भाग फावो केल्याक.
गाणी होगळब तुका सम्या जिसू भाऊ भयणी फावो केल्याक हर गाणी होगळब तुका सम्या जिसू दीस परतो ग्रास फावो केल्याक हर गाणी होगळब तुका सम्या जिसू मोगाळ भुरगीं बाळा फावो केल्याक हर गाणी होगळब तुका सम्या जिसू मोगाची मनशा जिवितांत फावो केल्याक हर गाणी होगळब तुका सम्या जिसू कुटमादारांक बरे काम फावो केल्याक हर गाणी होगळब तुका सम्या जिसू तर सर्वमचे अर्गा संगता गाणं गाव्या गीत अर्गान तुका सोमिया होगळाप तुका सोमिया हांव अर्गा गीता जेसू हांव अर्गा गीता जेसू ओ जगासा हांव अर्गा गीता जेसू हांव अर्गा गीता जेसू हांव अर्गा गीता जेसू मगेचनो आमच्या जिवितांत आम्ही सबार पोटी जेजूक दुखयला आम्ही आमच्या पाक्का वरवी त्यास सोम्यातावन पयस केल्या त्यास सोम्याक आमची जबाबदारी पळयनासतना आम्ही ताका दुखयला आमकां हेरांनी उपकार बावडिना तर कितली बेजाराय जाता कितले दूख आमकां भोगता पूण आमकां उपकार करच्या त्या सोम्याक आमच्या रितीन आमी आमचे काही देपाळिनासतना आमी दूख केला तर त्या सोम्या लागीं आमी मौनपणी बक्षाने मागया जमकरो आमी आमच्या वडिलांक मान दिनासतना रावल्या तांणी सांगले आमी आयकोंक ना जमकरो आमच्या काजारी बेसांत एकामेका विश्वासपणान आमी बरोवन जावंक पुरो सामकरो आमचे आत्मीक कायदे आमी बऱ्या रितीन करू ना सामपुरो आमच्या घरांनी आमी पेल्या विशयांत उलयला आसतले सामपुरो आमी आमचे सगळी पेल्यांक वायट देख जाल्या हांव जावंपुरो जावंपुरो बरेपण करूंक वेता आसतना आमी आड पांय दिला जावंपुरो आमी आत्मीक वडिला विशयांत उलयला जावंपुरो जावंपुरो आमी
मी साते दळा भक्तीपणान म्हणतो घेनासतना रावल्या हांव कोणा. भुरग्यांक बरे शिकोवचे बदलाक ताणी करचे वाईटाक प्रोत्साहन दिला कोणा. संपूर्ण आमच्या जबाबदारी पाळच्या बदलाक आमचे खुशी आणि आमच्या सत्येक आम्ही लाभ दिले हांव कोणा. मौनपणी आम्ही सुम्या लागी बक्षणे मागया. सुम्या लागी बक्षणे मागून आम्ही आमकास समर्पण करया. गीता मारिफात आम्ही सुम्या लागी म्हणया, हांव तुझ्या वाटांनी चलतलो, तुझे संगी समकतलो म्हणून गव्या. गव्या गीत चिनियेच्या सर दिसांनी सुम्या साथ्या मेठानी. ताचे संगी आसाना उपकोण माका बोगाना. एक सुरो हावले सोमी आसा मोचेते. ताचे संगी आसाना उपकोण माका बोगाना. चिनेच्या सर्ती साली सोम्याच्या सुम्याच्या मेटानी मुखल्या दिसांनी सोलोंक जाय अशी कृपा आम्ही सुम्या लागी मागया. आमची तर ते सावा त्यास सुम्या मुखार आम्ही दवरया. हांव उलो करता आसतना हांव मागणे म्हणटा आसतना तुम्ही तुमच्या मोतीरस ह्या विनवणे पसत मागचे. मागी आम्ही आमच्या आत्मीक ओडिलां पसत पोवीत सभेच्या सर्व ओडिलां पसत पाप साहेब बिस्प याजक आणि सर्व धर्मीक भाऊ बहिणी बसत ताणे या संसारांत उर्बेस्त तरान सुम्याचे मिसाव परगट करूंक तांकां त्यास सुम्याची कृपा आम्ही मागया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां बसत ताणी तांकां दिल्ली जबाबदारी लोकांच्या बरेपणाक आणि लोकांच्या आणि देशाच्या राष्ट्राच्या समाजाच्या उदरगते खातीर करूंक त्यास सुम्याची कृपा आम्ही मागया. मागया सर्व खाजारी जोड्यां बसत आणि खाजार जावंक आशेवच्या बसत ताणी घेवचो तो विश्वासपणाचो भास अखेर म्हणसर सांबाळूंक तांकां सुमी कृपेन भरून दी. मागे आम्ही तरणाट्यां बसत जिवितांत
कितें फुडें करूंक आसा म्हळें चिंतून ताका सर्व रितीन तयार करूंक आनी तांचे भविश्याक जाय आसची तयाराय बऱ्या रितीन करूंक आनी बरी गुणेस्त जाणवायेन देहुबिरांतीन बरली तरणाटी आमची जावचे पसत आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत आसच्या सर्व भुरग्यांक त्या सुम्याक समर्पण दिव्या. ताणी इस्कॉलांनी शिकचे लिसांव बऱ्या रितीन शिकोंक आनी भुरगजेंत ताणी शिकचे आत्मीक लिसांवय बऱ्या रितीन शिकचे मुखांतर एक समाजेंत बरी व्यक्ती जावन मौल्यांनी बरयल्लीं भुरगीं जावन वाडोवंक सोमी तांकां कृपेन बरोवन दी म्हूण मागया. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या सर्व पिडेस्तां पासत मागया. आस्पत्रेनी आसच्या पिडेस्तां पासत मागया. आमच्या फिरगस कुटुंबांत आसच्या सर्व पिडेस्तां पासत आमी मागया. सोमी तांकां तांच्या मोगाच्या मनशान धावन आदार दिवचे बरें मन रोसून दी म्हूण मागया. तांकां तांची पिडा सोसून व्हरूंक बळ दिवन दी म्हणून मागया. मागया आमी परगवंत आसच्या आमच्या मोगाच्या पासत जिवित्याची ग्रास दिसपडतो ग्रास जोडूंक ती थंयसर कश्टात आसतना तांकांय सोम्याचो मोग लाबून दी. सोमी तांकां कुरपेन बरोवन दी गटायेन बरोवन दी. मागी आमी एकोडी आवय बापूय पासत एक सुरपणाच्या जिवितां मुखांतर जबाबदारी पाळटा आसतना तांकांय कश्ट समस्या येतात ते फुड करूंक तांकां धैरान बरोवंक आमी सुम्या लागीं मागया. मगाचे न्हू सुम्याचो आशिर्वाद घेवच्याक आमी आयती जाव्या. आमकांच ओपन देवन गाव्या गीत येद्या वडा साक्रामेंता. देवा वेशीत सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सुडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दायेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.
सांग सोमिया समोर तुझ्या दाता स्तुती ओढवर सांग जेवणा तुझ्या सणींच्या देवान केल्या स्वरूप बरा कर गांजावणो मी सीता लविना डिसोजा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सो मोग आणि पवित्रात्म्या सो एक वोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मगचनो आईच्या शुभ अर्थेंत जेजू आमका आमच्या जिवितांत कितें वायट घडोवंक पुरो सदां एकच रितीन आसचें ना. दीस आमकां आमी चिंतले बरी आसचें ना, पूण आमी हर एकाक तयार जावन हर एक आमच्या जिविताचो वांटो म्हूण लेखून फुडें सरूंक आपोवणें दिता. तर आमच्या जिवितांत जावचे हर एक घडी आमकां लिसांव शिकयता आनी तो जिवितासो वांटो म्हूण घेवन स्विकार करून फुडें येच्याक जाय अशी कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. तर पवित्रपणी ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां समी आयती करया. आमची पातकां वळखून घेवन सांगता म्हणया, हांव बाकी सर्व पवित्र देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगतां मनान चिंतून तोंडान सरून वायट दोतोरी बरे बरे सरून हांवें सैती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध सर्व पदवेदार देव आमची काकळत करू आणि आमची पातकां बघसो आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. आमेन. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भगवंतनी त्या ओंकार मोरयेच्या विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सस्नासो संतोष बघूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या आयकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सॅम्युएलच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. दावीद रायान जोआबाक आनी ताचे सवय आसलेल्या सेनापतींक सांगलें, दांतोन बेअर्शेबा पर्यंत इज्रायलाच्या सर कुळयां मदें बोवा आनी तांची संख्या म्हाका कळी जावचे खातीर तांची गणन करा. जनगणना वरवीं मेळिल्ली लोकांची संख्या
जेवबान राया कळीत केली. इज्रायलान तलवार धरूंक योग्य असलेले झुजारी 800,000, जुदान 500,000. आपणे जनगणना केली देखून दाविदाचे अंतस्करण ताका कांतोवंक लागले आणि ताणें सर्वेस्वराक म्हळे, हांवें हे करून एकवट पाताक केले, पूण आतां सर्वेस्वरा तुझ्या सेवकाचो अपराध बक्षी, कित्याक म्हज्या पिशेपणान हांवें हें केलें. दावीद सकाळीं उठलो तेन्ना गात प्रवाद्या दाविदाच्या दर्शीक सर्वेस्वराचो हो संदेश आयलो. वस आनी दाविदाक सांग, सर्वेस्वर अशें म्हणटा, तीन वस्त हांव तुजे मुखार दवरतां, तांतली एक विसून काड आनी तिचे वरवीं हांव तुका शिक्षा लायतलो. गात दाविदाशी गेलो आनी ताणें ताका म्हळें, तुका कितें जाय? 3 वर्सां तुज्या देशांत दुकळ वा 3 म्हयने तुजी पाट धरून येतल्या तुज्या दुस्मना मुखार तुवें पळोवन वचें, वा 3 दीस तुज्या देशांत मारीची पिडा? आतां चिंतून पळय आनी म्हाका दडलेल्याक हांवें कसली जाप दिवंक जाय म्हूण सांग. दाविदान गादाक जाप दिली, हांव व्हड अडचणेन सांपडलां, आमी सर्वेस्वराच्या हातांत पडोया, कित्याक व्हड ताची दाया, पूण मनशाच्या हातांत हांव पडना जावं. अशें दाविदान मारीची पिडा विंसली. गोवाचें लुवण असो काळतो ते सकाळीं जावन निर्धारीत वेळा पर्यंत सर्वेस्वरान इज्रायलाचेर मारीची पिडा धाडली. मारीची पिडा लोकांची देसवट करूंक लागली आनी दान जावन बेर शेबा पर्यंत 70,000 लोक मेलो. जेरुजलेमाचो नाश करूंक देवदूतान आपलो हात उबरलो तेन्ना सर्वेस्वर हें विघ्न पळोवन सुरसुरलो आनी लोकांचो संवार करतल्या दूताक ताणें म्हळें, आतां पुरो, तुजो हात पाटी काड. तेन्ना सर्वेस्वराचो दूत जेबुसीत आरोवणाच्या मळपा खेळ्या लागीं उबो रावल्लो. लोकांचो संवार करतल्या देवदूताक पळोवन दाविदान म्हळें, पाता केल्लें हांवें, गुन्यांव केल्लो हांवें, पूण ह्या शेळयांनी कितें केलां? तुजो हात म्हजेर आनी म्हज्या घराण्याचेर पडूं. देवाचें उतार हें देवाची उपकार. श्लोक, भोगोस सर्वेस्वरा भोगोस म्हजें पाताक. भोगोस सर्वेस्वरा भोगोस म्हजें पाताक. गुन्यांवाचें बक्षणें जर मेळ्ळें, पातकाचें कत जर धुवन काडलें, मनीस कितलो भागी. सर्वेस्वरा मुखार जाका गुन्यांव ना, जाच्या अंतस्करणांत कपट ना, तो कितलो भागी. श्लोक, पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हज्या पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हळें, सर्वेस्वरा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतालो आनी तुवें म्हजें पाताक बक्षिलें. श्लोक, देखून भक्तिवंत मनीस आकांताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तवळ बुडतकच येवं आनी उदक उंच चडूं, पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक, तुमचो म्हजें आश्रय कोटें, आकांताच्या वेळा तूं म्हाका सांबाळ धरताय, म्हजे भोंवती जैत तसो बोबो म्हाका आयकूंक दिताय. श्लोक, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Muche bokre muso talo ai katat munta somi, hau tanka ol kata, ani te muja patlyan eta. Hallelujah, Hallelujah. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो,
तुमच्याई सभे असो. मार्क प्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येशूया. जेजू दनसो भायर सरन आपल्या शिसा सांगाता आपल्या स्वंत गावांक पाटी आयलो. सबतसो दीस येतस तो सिनोगोगांत शिकोवंक लागलो. ताचे शिकोवन आयकल्ले सबार जण आजाब जावन म्हणाले, हे सगळे हाका खंयचे आयले? हाका दिल्या ती जणवाय कसली जावयेत आनी हाच्या हातांनी असली आसर्या घडतात ते कशे? हो मर्यसो पूत एक सुतारी न्हय? जकबसो जुजेसो जुदासो आनी सिमांसो हो भाऊ न्हय? आनी हाच्यो भयणी हांगास आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें ताचे विशयांत कितें म्हणचे ते चिंतून ते घुसपडलें. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रवाद्याक खंय जाल्यार सन्मान सुकाना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत स्वंत घरांत आनी आपल्या सैर्या धैर्या मदें तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेस तांचेर हात दवरून तांकां बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच आसर हे थंय करूंक ताच्यान जालें ना. तांचो बेविश्वास पळयून तो आजाप जालो. उपरांत भोंवतणीच्या हाडल्यांनी वचून तो तांकां शिकोवंक लागलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आयची शुभवार चार लिसांव शिकयता. पयले जावन फुडें सरचे. चिजू आपल्या स्वंत गांवांक पाटी येवन थंयसर आपणाची शिकोवण दिता आसतना आनी थंयसर मिसांव आचार्य करचे मिसांव करता आसतना ताचें चिंताप जावन आसलें थंयसर ताच्या आपणाच्या लोकांक बरेपण करचें आनी सर्तीक बरेपण करचें करचें म्हूण चिंतून तो थंयसर येता. पूण कितें जालें, थंयसर लोक ताका इनकार करता, ताका स्विकार करना. आमच्या जिवितांत सबार पोटी आमी चिंतले बरी जायना, पूण त्या विशयांत बेजार करच्या बदलाक जिवितांत फुडें सरच्याक प्रयत्न करच्याक जेजू आमकां उलो दिता. कित्याक जेजू आपणाचें मिसांव थंयसर कोणेंय इनकार केलें स्विकार केलें पळयना, पूण ताचें मिसांव करीत तो फुडें वता. दुसऱ्यान भावार्थ आपणावचे. जेजूचे शिकोवन आयकून तेचे जाणटिकायेक थंयसर असो लोक विस्मीत जालो, विस्मीत पावलो तरी थंयसर ताका त्या विस्मितान बरयली ती शिकोवन तांकां भावार्थाक कारण जायचें आसलें, पूण तांकां थंयसर भावार्थ तांचो ओट जालो ना वा भावार्थ तांचो उब जालो ना. बगार ती ताका ताचे विशयांत केळकुलां वा इनकार करून ताचे विशयांत उलोवंक लागले, हीन रितीन उलोवंक लागले. थंयसर सुम्या विशीं आमकांय सबार संगती कळीत आसात, जाणवाय आसा, पूण आमच्या जिवितांत आमी सोम्याक मानवंक तयार आसावंगे, सोम्याक स्विकार करून त्याच भावार्थांत जिवंक आमकां साध्य जाता गे. तिसरें जावन आसा वळखचें आनी अनुभव करचें. जेजूक ती वळखली, कित्याक म्हळ्यार ताच्या भावांक आसा, ताची आवय कोण, ताचे शेजाराक तांचे कोण कोण आसा सगळें ती म्हणटात, पूण जेजूचें दैवीकपण तांणी अनुभव करूंक सुकोवन पडली. ते फकत ताका सुतारी म्हणून ते मानून घेताले आनी त्या देखून ताच्या देवपणाक ती स्विकार करुना. आमी आमच्या सुम्या विशयांत आमकां कळीत आसा, साबार संगत्यो कळीत आसात, पूण ताचो अनुभव आमकां आसा गे. ताच्या अनुभवांत आमी भरल्यांव गे, अनुभवांत बरोवंक आमी फुडें सरल्यांव गे, आमी मौन केलां गे. आनी अखरेचें जावन आसा हर एक जिवीत असो वांटो. जिजू आपल्या स्वंत गांवांक आयल्या वेळार हेर गांवांच्या लोकांनी ताका स्विकार केल्ले बरी, ताका मान केल्ले बरी थंयसर ताका ताच्या लोकांनी करूंक ना, पूण लोक ताका परकूंक सोकोना. पूण हे एक दीस ताच्या मिसावांत एक दुखाचो दीस, बेजाराचो दीस जाल्या तरी तो ते स्विकार करता आनी फुडें सरता. आमच्या जिवितांत आमचे शेजारी जावं पुरो, आमची सुमनशा जावं पुरो सदांय आमच्या विशयान बरें उलयचें म्हणून ना, सदांय आमकां पाठिंबोळ दिजें म्हण ना. जावं पुरो आमकां दूख मेळटा, बेजाराय मेळटा, पूण हें सगळें स्विकार करून त्याच सुम्या बरी आमी फुडें सोलोंक आनी हर एक जिवितासो वांटो म्हणलें स्विकार करून आमचें जिवीत जिवंक जाय अशी कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. Oh,
म्हज्या भाऊ भयणीन म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक म्हणटा तसले म्हण जावन दी म्हण मागात देवा आमच्या सर्गींच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्या स्पुतान अहंकार मायेतावन जल्म घेताना तुजे अहंकार पण विबाडूंक ना पूण विचित्र तरान ते पवित केले आपणे घेतिल्ल्या मनशा साईबा वरवीं आमकांय आमच्या पदकांतली निवारून तो पवित करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो आमची काळजाव उबारुया सर्वेस्पोराकमच्या देवा दीन वासूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तू आजा पुवंत म्हण वळखून आम्ही तुका दीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो भाग्यवंतांक मरयेसो भक्तीन आम्ही आज उगडास करता आणि तिचे दिन वसनेचे गीत गावून तुझी कणवळाय आम्ही वाकणताव शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वरती तुझी विस्मिता सर्व काळी मनशा थंय कितली अपरमी तुझी दयाळाय तुझे लन्वीक सकर्णीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आणि असो सोडवंदार मनशा कुळासो तुझो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोसान तुका वाकणता सरगार ताचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले स्कुशेन कश मरण सुसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पदकांचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात
बावट तसो गुट परगतो या जीसू मेलो जीसू जीवन साला जीसू नव्याने तोलो पापा जीसूच्या मरणाचं आणि पुनर्जीवनपण स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सोंड आणि सर्वनशी काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत चवतले आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगेवन बापा पीटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळ्या या जकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर तांकां आणि तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगती भगवन झुजे तिसो पती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्व पोत्वेदार बापा सर्व वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान दवरून ताने शिकेलेले प्रार्थना दीर्घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्यम कायम तुझी खुशी सरकार सदा तुझी संसारांत जावं आमचो दीस परतो ग्रास आसम खादी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिसा तशी आमची पाक्का बगस आणि आमकां ताळेन पडो देऊ नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितान सवस काय आमकां दे सर्गींचे बाग आणि आमच्या सुडवंदराचे जो क्रिस्ताचे येणे बरवशे नात्रेक तेलांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकातांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती देव्या शेळी संसाराचे पाप काढले आमची पाप देवाचे शेळी संसाराचे पाप ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळीचे जेवणाक आपोवणे लाभलेली आमी सर्व सुपाके Thank you.
सोमिया काळ जान मुझा राखो नसा ये या तुझा ये बेगिये जेजू राया स्वागत करता कणवळ्या बापा भगवंत आमकां आरमोरीयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गींच्या जिवनांत दोशी केलाय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता हांव ते सामकार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फोव जाल्ल्या सुडवंदराची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचे वर आशीर्वाद घालू आमेन वसुने या ख्रिस्तचे शांतीन हांव तुमका धाडता देवाचे वडुका रोजार साहेबीनीक नोवेन उपकार मागची मागणी पातकाच्या कथा वेंचल मारले हांव कुवारी आनी पवित्र सारीचे राणये बाबार्थ अस्कत जावन कोटेपण सैत वंसांच्या ह्या दिसांनी आदी म्हाका भावन बाबडती आसल्या पंपेच्या पुर्विल्या गांवांत तूं राणी आनी आवय जावन तुजो पाट बांदूंक तुवें खुशी विल्या बोंबिया गणी देवसराक नमस्कार करून आयिल्ल्या सग्या जावन तूं आज देव कृपेचे आवय बरी सर्गेची काकुळतीची भांडारां संसारांत चराय कुशिनी उदार मनान वाणताय तुवें देवड काकुळतीन जसवसलोच्या त्या पाटांत हांव मुचेरी हांव कुवारी मरी तुजे काकुळतीचे दोळे परती आनी तुज्या आदाराचे देवडे गरजेंत आसच्या मुची काकूत कर कितलेश्या सणांक तूं काकुळतीची माय म्हूण तुवें दाखयल्ले बरी म्हाकाय दाखय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळसान तुका म्हजे सैबीन आनी पवित्र सरची राणी म्हूण उलो मारता आनी पासारता नमन राणये काकुळचे माये अमृतानी बरोवशा तुका आमी उलो मारता आमी परदेशी येवेची बाळका या तुकाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कार सुन्न आमी तुका आरुदान करता तर तूं आमचे शिकाय हे तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे खुशीचे सदैवी फळ जेसू आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी हांव कुवारी मुरी
भगवंती देवाचमय आम अपसतो विनती कर ख्रिस्ताच्या वसणी आमका फवो कर अरगावले अपोरी असत बुरी भलायकी फवो केल्याक अरगांदितात दोगां जाणां परिक्षा बऱ्या थरण जाल्ल्याक अरगांदिता एकलो व्यक्ती मेळोंक आसचे पयशे मेळिल्ल्या खातीर अरगांदिता एकलो व्यक्ती मेळिल्ल्या स्वरूपकारांक अरगांदितात दोगां जाणां मरे मरी फात देवान आमकां केल्ल्या स्वरूपकारां खातीर काळजांत आवणात आमी अर्गां दिव्या पोंपेच्या फालक्यांत रोजारीची राणी म्हणून उलो करताना खुशी पावचे जेसूचे पाप कत नातिल्ले माये म्हज्या अंतस्करणाच्या उल्लासान आनी भोव चड उपकार बाबडच्या मनान हे म्हज्या उदार उपकार वंतीनी हांव तुजे थंय परत्यान फाटी येता म्हजो वर्तो मोग करची खरी आवय तूं म्हूण म्हाका दाखयल्ले तुजे थंय हांव येता म्हजे कंतींत तुवें म्हाका सण घालूंक नाय म्हज्या कश्टांत तुवें म्हाका बुजयलां म्हज्या कंतांत तुवें म्हाका समाधान मेळचें केलां कश्टांनी म्हज्या काळजाक रे वडगल्ल्या वेळार तुवें ये मये पोंपेच्या तुज्या सिंहासनांत हांव काकुळचे केदेश्टेन म्हाका संतोश भरीत केलां बाबडतान तुजे लागीं मागल्या वेळार कोणाक तूं आयकनासतना रावल्ली आसाय तुजें बरें पळोवन आनी कश्ट दिल्यांची तूं कितली भिरमत पावताय म्हणून सगळ्या संवसाराक कळीत आसलें जाल्यार सर्व रसना तुजे सरशी धांवण येती हांवें आनी समेस्त मनशांनी आनी बडव्यांनी संवसारांत आनी सरकार राज्यांत आशिर्वासिल्ले पंपये मये तुका अर्गां जावं आमेन ते सवा ह्या पोरी आसात पिडा गूण जावं दी म्हणून सोस जाणां मागतात बरी भलायकी फावो जावं दी म्हणून आठ जाणां मागतात बरें काम फावो जावं दी म्हणून दोगां जाणां मागतात बरी सैरीक फावो जावं दी म्हणून दोगां जाणां मागतात परगांवाक वचूंक विसा वेगीनस फावो जावं दी म्हणून एकलो मागता चिंत लिंकामा वेगीनस जावं दी म्हणून दोगां जाणां मागतात कोर्तीच्या के चिंत जीक मेळोवन दी म्हणून तेगां जाणां मागतात आमची ते सावां मरी मरी फात बापा समोर आमी दवरया वर्साच्या ह्या म्हयन्याच्या अखेरच्या बुधवारा आमी आसा आज प्रत्येक थरान आमी कुटुंबा पासतो मागता आमच्या कुटुंबांतच्या लना पासतो युवसना पासतो वडिलां पासतो प्रायोस्तां पासतो आमी समेस्तां थां मावणपणी मागया ह्या दिसांनी भुरगीं परिक्षेक तयारी करनासात तांचे शिकप बऱ्या रितीन शिकोवन तांकां तांची मत उजवाडाय आनी अशें बरो फुडार बांदून हाडूंक परिक्षेंत बरें कन्न बरोवंक बरो फुडार बांदून हाडूंक जाय अशी कृपा मरे मुखांत देवा लागीं आमी मागया उगडास कर ए भोव दयाळ हांव कुवार मरे तुज्या आश्रयाक दवरलो तुज्या आदार मागुल्लो तुजी मध्यस्थी सोदलो कोणूच तुजी कुमोक मेळनासतना पाटी गेलो म्हणून केदेंच कोणें आयकूंक ना हे पातयेनीन देर घेवन तुजे सरशी धांवन येता हे हांव परेशे हांव कुवारे म्हजे माये तुजे सरशी येता पातकी आनी कथिश्ट तुज्या मुखार रावता मुणीस जाल्या देव पुताचे आनी म्हजे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका पूण तुजे काकुळतेन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी आमेन हे मोरये तुजे लागीं पातयेनीन मागिल्ले वरवीं कितलेश्या जाणांक तुवें उपकार मागून दिल्यात म्हणलें आयकताना तुजो आदार सोदूंक म्हाका हे नवें धैर्य मेळटा कसली कुरपा सोडूंक खुशी व्हरतलें आनी तुज्या कोंता मारिफात सोडयेत म्हणून तुवें सांग दुमकाक बसयलां देखून तुवें दिल्ल्यो आवय सारक्यो बसवन येवं सांबाळ म्हणून तुजे लागीं परतता पंपय गांवांत तुज्या भुरग्यांक धैर्य दिवचे पासतू तुवें जायती आजापां चलयल्यांत तर तूं आमची दुखां पुसूंक आनी आमचे कश्ट हळू करूंक खुशी व्हरताय आनी हांव सगळ्या म्हज्या काळजान आनी जिव्या पाभार्थान तुका म्हजी आवय म्हूण उलो मारता आनी तुजी कुमोक मागता भोव पवित्र सारीचे माये गळाय करिनाका बगार तुजे बळादीक हात म्हजेर विस्तारून दवर म्हाका बचाव कर आमेन
बगेवंती आऊं करे हावें तुका वर्णिशें कर मुच्छा दिस्मनन चेर मका बढ़ती वो पवित्र सरचरणी आम अपसोतु विनती कर अनि क्रिस्त चो बचोनियों अम का फवो कर प्रार्थुयां ये देवा तुझे एकल्यास पुतान अपले ची नियमना पुनार्चिवन पुनावर भी ससनचे बचा विचेई नमाम कान सोन दवरलां बगेवंत आऊं पार मरेचे वो पवित्र सरचे मिस रमीनी आलताना तांतू आटा बिटलासो आम्ही पाठलाव करीसो आणि तांतू बसेल आम्ही सोडिशें कर म्हणून आम्ही तुझ्या लगी परतव त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन आता पिडेस्तां खातीर मागणे सोम्याचे नवी आमसो आदा ताने रसला सर्गणी सोसा सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचाई सोवे आसो प्रार्थुया सोम्या जेजू ख्रिस्ता मनशा कुळाक सोडोवच्याक आणि पिडेस्तांक भलायकी दिवच्याक आमचे परी तूं मनीस जालोय बवर्तान तुजे सरशी आयिल्ल्या सुमेस्तांक पिडेस्तांचेर तुजे हात दवरन तांची पिडा तुवें गूण केली आणि बरी भलायकी तांकां लाभयली विविध तरांच्या पिडेंक वळख जावन कश्टांच्या आणि तुजे आवयची पंपय रोजार मायेची माजत मागोवंक हांगासर आयिल्ल्या सुमेस्त पिडेस्तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजो दैवीक हात तांचेर दवर त्या मारिफात तुझी गुण कची सकत तांचेर देवन दे आणि सर्व पिडेशिडेंतली आणि वाईटांतली निवारून कुडीची मोतीची आणि आत्म्याची बरी भलायकी तांकां लाभोवन दे अशे तुजे थंय गूण बावार्थान जियोंक आमकां फावो कर म्हूण मागता जो जी येता आनी रास करता ही ससनाच्या ससनाक तकली आमची बागोव्या सोमी जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे आसो तुमकां राखूं तुमचे भितर आसो तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखल्यान आसो तुमकां वाट दाखोव तुमच्या पाटल्यान आसो तुमची जतन करूं तुमचे वयर आसोवन तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोवे जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन आज आमचे संगत आसा मानदीक बाप विवियान रोड्रिगस बेंदूर फिरगजेचे सहायक यासक फादर तुम्ही हंगासर येऊन आराधन सोलोन वेला मीस भेटयला अर्गां बलिदान भेटयला तशेंच आम सोमेस्तां बसोवं तुमी मागलां फादर तुमकां आमी उर्वा फिरगस रणी रावतां आणि तुमच्या मिसावाक सर्व बरें आशेतां आतां पिडेस्तां वयर मागणी सार माये मुखार पुत्रा सोवे आमकोर मर्या शिरवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन